विन्सेंट एजिडोरेगो आमच्या बापाच्या वर्साच्या मिसांतलो ताच्या आत्म्या खातीर मागिल्ल्या तुमकां समीर सांगे बरें करूं. आतां आमच्या वाड्या सुगुतार माणेस माल डिसोजा मागणी आमची सलून आम्ही समेत उभे राहूया. एका गीताद्वारे आम्ही आमच्या बघण्याची सराव देऊन चांगला कष्टातल्याने आणि वाजावर वाईटल्यानं म्हणजे जसे या तुमका विषय देतो तुम्ही आमकां जावन आसा विकरांनी कष्टातल्यानो येया वचन भक्तेल्यानो येया दितलो विशेवा तुमकां कष्टातल्यानो येया वचन भक्तेल्यानो येया दितलो विशेवा तुमकां. सुमेच्या बडव्यांवर एक बरी कृपा घडली नमांवर एक कृपा बोलवले सुमी तुझे संगत आश्रया मिता तुळशीदेव आणि सुदेवी पॉल तुझे गोष्टी जेजो आपल्या सुमेची साखर नमांवर एक कृपा बोलवले सुमी तुझे संगत आश्रया मिता तुळशीदेव आणि सुदेवी पॉल तुझे गोष्टी जेजो भगवंती मर्यादा वाचून मी देवाचा कृत मरी सलाव मान मरी कृपा बोलवले सुमी तुझे संगत स्त्रिया मिता तुळशीदेव आणि सुदेवी पॉल तुझे गोष्टी जेजो भगवती देवाची माया मोबाची विनंती करे मागिया हे सगळ्या पूर्वांबरी कबार जिल्ह्यावरही तुझ्या पितांचे स्थान तुमच्या पडलेल्या आणि गणलेल्या त्याच्या तीर्थाने तुळसावरही जगमच्या आनंदात आम्ही पावाचे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने गौतम मागता तसे देवतांच्या सगळ्या मेरी प्रार्थना महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र रबन बढ़िया करे मध्या देवा बढ़िया मुझे रखना सर्व देव करेला तुझे कृपे तुझी मोर जोड़ा मकाला तो संभाळी सलोई आमीन. मगचनो आम्ही भाऊ रिझल्ट डेको त्याच्या भाषे करून ओळखतो उडास पडून त्याच्या आतमध्ये मागवून संगत जमल्या त्यावेळेला आम्ही असं उडास पडून आम्ही असं जमल्या असता आणि किती बरी कामं केल्या ती आमच्या उडास करताना आम्ही किती करून जाय जीवात असले आम्ही किती करून जाय ते आम्ही उडास केला कित्याक देवाची उदर सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी केल्यार म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार हांव तें तुमकां दितलो ते जेजूची बसवणी जावन आसा तशेंच जेजूची बसवणी जेजूचे आमकां आपणे जावन आसा म्हज्या नांवान एक खोप शेळे उदक दिल्यार ताचें इनाम तुमकां सुखचें देखून ह्या वेळार जेजू आमकां आमी दयाळ जावन घरांत दयाळ जावन ती आपणे दिता आमी हांगासर जमल्या जेजूच्या बरोबरच्या एकमेकांक मागप आनी कितें केलां तें आमी नेना किंवां कितें करूं म्हणून तें आमी नेना पूण आमी कितें करीचे तें आमी एक भोवती बुडासा करचें कित्याक देवाचें उतर सांगता मरून गेल्यान ती अनंत देवल्यान ती सरस्वती स्तुती करूं शकनात पूण आमी सरस्वती स्तुती करता आता आणि शासनात किर्तनामध्ये 115 अध्याय 17 आणि 18 वड त्याच्या समतस आमकां आमी बुडास करी आनी कितें म्हणजे दुडू दिवन शासनाक जी अशें करूंक जायना कोंड पडनाचें रावूंक जाय त्या करूंक जाय दुडू दिवन शासनाक जी अशें करूंक जायना कोंड पडनाचें करूंक जायना त्या वैगी इसलिए आम्ही उतर एक पुढे लिमिट पर्यंत 2 पटी रिपीट करूया दुडू दिवन शासनाक जी अशें करूंक जायना कोंड पडनाचें करूंक जायना कीर्तन 49:9 आमी काल आमरी तेच तितले मात म्हणचे की भोव पुणे देवाक आमी कितें सर्व आमच्यानी कितें कार्याक्रम मस्तो नवे समायला पूण ह्या एका विशयाक आमी सर्व हाडचे देवाच्या उतराक आमी पाळो दिना ह्या मान दिना देखून भाव आमचो मेला
आमकां मरोंक आसा हो मरतना कांय वर्सां ना ताचे वैभव ताचे फाटल्यान कोणाक देंवचें ना आमी उदास दवरया आमी मरतना कांय व्हरना ते कितें आमी सोडून वयता ते आमच्या भुरग्या बाळांक किंवा कितें आमकां ताची जबाबदारी दिल्यार आमकां जावन आसा देखून हे सर आमकां कितें दिलां आमची बरी भलायकी खातीर जावन बाबाजी जर सुमार वर्सां ते 2-3 वर्सां मस्त कश्ट केले मस्त पिडेन वळवली हांगा जर तांची पतीन मदत गेल्या आतां ती तशेंच 2-3 वर्सां मस्त कश्ट केली तशें कोणाक कशें मरण येता तें कोणूच मेळना कश्ट आनी दूख देवान घडचें म्हण देवाचें उतर सांगता पूण तें आमकां आमची पूर्व आमचे कर्मे समान करून कितें आमचें सूख आसल्यार आमी तितून घेवन आमकां पुरो दिता म्हणून आमी त्या देवा कडच्यान येवया आनी आमकां दिल्या त्या उतरां खातीर तशेंच आमी ताचो उपकार वाडोवन सकाळी एक गीत गावया पयलीं आमी भावाचो आत्म्याक ससाच्या विशयामध्ये ससनाचो विशय गीत आतां येसुया आनी निरंतर प्रकार ताचेर भांती समाधान तसो तो विशय घेवन आमी परत एक म्हणया ससनाचो विशय सर्वेस्परा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकार ताचेर भाकर एक दोन लाईन मार्गान देखूया वर्गां दिता सर्वेस्परा तुवें केल्या त्या स्वरुपारा व्हडा संतोषान भक्ती मनान हर्षिता तुजें नांव वर्गां दिता सर्वेस्परा तुवें केल्या त्या स्वरुपारा व्हडा संतोषान भक्ती मनान हर्षिता तुजें नांव सर्वजण देव बाप पुत्र आनी पवित्र आमचेर आशिर्वाद घालूं आमीन देव बरें करून मानेस मार्तीस आता आमचे मुखार येतात मानेस जॉन बॅप्टिस्ट मिस्टेक कारवारान ते ट्रॅफिक डिपार्टमेंटांत उंचल्या हुद्द्यार आसात आमच्या पापाच्या आत्म्याक बुजवणेची उतरां उलोवन तांकां मुखार आपयता Deodin, 이지 도로 보자, 만나자, 마식 지사, 안나스티아 스메스, 세이라비아가노, 루피아노, 나트라노 두센스, 오리엔테스, 로칸나니 콜라노 타가이야, 우라사, 타카, 소스노 시테 복체 타가이야, 그러니까 스메스타운 देव बरो दीस मागता हांव जॉन बिस्कीट ल्हानशा 2 सुद्दां जाले पळोवून दिली हांव कारवारांचो आरटीओ जावन आसा कारवाराच्या पयल्या लागून कोण आसलो आनी ह्या दिसा म्हाका कितें पावलो म्हणल्यार हांव हांगा सिद्धाकट्ट साल 1979 ಎಂಬತ್ತೆರಡು शिकलो साव पातळी सालान शिकलो आनी गव्हर्मेंट हायस्कुलान शिकलो तशें ह्या कुस्माची म्हाका त्या काळांत हांव बरी वळख आसा कित्याक म्हळ्यार वीज दरलोबोचा पूत मोहन रेगो म्हजो क्लासमेट तसो जावन म्हाका हो दीस हांगा हांव कित्याक हांव देवा कडल्यान आसा वीज दरलोबो पूत इंत्रू मॅन्युअल रेगो आनी मेरी सेराफीन लोबो हांच्या 7 भुरग्यांक तो बुतो तो 1934 आवाज कारवार जावन ड्रायव्हिंग करना गिर गेली म्हाका जावना तसं जावन इल्लेशें विकनेस करता ಈಗಿರೋ ರೇಗು 1934 ವರ್ಷ ಏಪ್ರಿಲ್ 4 ಜನವರಿ आणि 18/1/2024 तो मरण पावलो तो येना बेनिजस मियाचे तिचे कडेन 1957 21 मे 21 तो लग्न जालो हांकां 7 जाणां भुरगीं
तुळो जावन आसात ब्रेक्टा, विन्नी आनी कामिळा, आनी पूत जावन आसात विक्टर, मार्क, विल्फ्रेड आनी ब्रेक. इजिदो रेगोकू 14 जाणां नात्रां आसात आनी त्या गांवांत पुर्तुगाय आसा. तुम्ही एक इंग्लीश कवी जिमडीसाठी पोत ऐकायला आसतले. तातूंत एक पोत अशें सांगता, सिंग करता तो. Across the bridge there is no more sorrow. Across the bridge there is no more pain. The sun will shine across the river and will never be unhappy again. आज इजिदो रेगोचो उडास करतना तुम्ही हांगासर जर आसात कोण आसात तांकां पुरा तासो एक इश्टागात तासो मोग भुरग्यांक आनी जावं ना सैन्य मध्ये आसतलो. थोडी बरी उडासाची मोगाची बरी तातूंत उडास आसतली. तुम्ही इल्लोसो त्या विशयांत नियाळ करचो आनी तुमच्या इतल्याक श्रद्धांजली तुम्ही मेळया. तितल्यान हांव ताची मोटवी जिणी कितें आसा ती तुमकां सांगता. इजिदो रेगोचो 17 प्राय आसतना ताची आवय मरण पावली आनी तिका कितें तांकां कुटुंबाक शेतां पाट आशिल्लो ताचो पुरा वावर ताणें करी जाल्लो. ती जबाबदारी ताचेर आसली. त्या जबाबदारीतून ताणें मस्तो वावर काडला. ह्या कुटुंबा खातीर मस्तो तो वावर उरला आनी एकूटान तुमकां पळयतना कळटा कितल्या मोगा मागीर पासून देवघरांत ताणें वाडोवन हाडला म्हणून. आरोग्य दोस्तांची कागाची ती जियेली आनी बऱ्या कुटुंबां बांदून कशें हाडले देव म्हणले तांकां स्पश्ट कळीत आसलें. त्या देवघरांत आनी गुंड समजन आनी जानवायन तो आसलो. गेले त्या तो 3 वर्सां पयलीं तो पिडस जालो. 5-6 जाल्ल्या पिडेक आसलो. त्या वेळार हांव ताका आस्पत्रेन भेटोवन गेलो. त्या ताका उलोवन विचारतालो तो म्हणजे वडो ती ताका कळोवं नासली. पूण ताचो दोळ्यांत ताणें म्हाका एक बुजोवन दिली. ताचे खातीर मागतालो गेजाले. पूण ताच्या मरणा दीस म्हाका येवंक जावना. पूण आज आयल्या म्हाका मस्त खुशी जाल्या. त्या खातीर त्या कुटुंबाक हांव देवा बरोबर म्हणटा आनी हो म्हाका अवकाश दिल्या खातीर तांकां हांव काळजां मानता. तांकां आभारी जावन आसा. अखेर जावन एका श्रेश्ठ कवी उलयली जी 2 उतरां तुमचे मदीं सादर करता. तो म्हणटा as well as we will spend day, a well spent day brings happy sleep. बरो वावर केल्लो बरो कसलो दीस तुमकां बरी न्हीद पडटा. तशेंच सो a life well spent brings happy death and rest in peace. तशेंच बरें जिवीत तो जियेल्लो बरो दीस कसो आपुरबायेन तो करसीत जालो आनी ताचें सगळें जिवीत तुम्ही साक्षी जाता. आपुरबायेन तो जियेला आनी जियेल्या खातीर तसोच मरण ताका आखेरीनी जिमडी सांगिल्ले बरी तो एक सोमको उतराला मात ह्या पंथांतल्यान त्या पंथाक पावला आनी तो हांगा मरण पावला. ताका ते म्हणजे देवा अधीन जालो न्हू. आमच्या अधीन आसून मनीस देवा अधीन केला. त्या खातीर आमकां भरोस आसा निमाण दिसा ताका देव कसो उडास करतलो आनी सगळींचे जायज ताका फाव करतलो म्हणून हांव भरोसता. आनी ताचे खातीर तुमी मागिल्ले बरी तुमची सांगत हांव मागता. सासलो सुशेव दी ताका येसुया आनी निरंतर प्रकारचे कोंकणी समाधानाची आत्मोची आनी देव बरी करूं.